स्पोर तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसू. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सम्य. जेजून 12 जाणांक आपयले आनी तांकां मेळ्या आत्म्यांचेर पदवी दिवन दोगांक तो धाडूंक लागलो. आनी एकाच दांड्या भायर वाटेक कांयच व्हरोना जावं, न्हय बुथी, न्हय उंडो, न्हय म्हूण पेंगटाक डुडू, बोगोर पांयांक वाणो घालूंक, पूण डोडी आंगली न्हेसोना जावंक ताणें तांकां फरमायलें. आनी तांकां सांगलें, खंयसरूय एका घरांत भितर सरशात, ती सुवातेवेले भायर सरून वचो पर्यंत थंयच रावात. आनी कोण लोक तुमकां घेना जायत तांकां एक शिटकावणी कशी ते सुवातेवेले भायर सरून तुमच्या पांयांची धूल झाडून उडोयात. म्हणटूच ते वचून जिवीत बदलात म्हूण प्रवचन करताले आनी खूब देंवचार काडटाले आनी साबार वायटाकारांक तेल लावन बरी करताले. जेजू क्रिस्ताची बरी खबरी. वखाणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या भयणीनो, आमी सगळीं जाणाव आमी केन्नासून देवाच्या येवजणेंत आसल्या इन द प्लॅन ऑफ गॉड. आनी देव आमकां वळखता केन्नासान. तुमी कितें म्हणटात? बरें सांगलें तुवें बिजू. तुमी भयणांनी सांगलां ती सारकें आहा. आयज आहा वाचपान, संवसार रचचे आदी देवान आमकां विचून काडली. गॉड चोज अस बिफोर द फाउंडेशन ऑफ द वर्ल्ड. आनी हे संवसार रचचे आदी ताका आमचेर एक येवजण आसली, प्लॅन आसलो. आनी देवान आमकां जल्मतच पवित्र स्नाना उदेशी आमकां पवित्र खोतावीर आनी मोगान भरलेली जेजू उदेशी आपली भुरगीं केली. पवित्र आमकां पवित्र केल्यान. पवित्र म्हणल्यार कितें? इंग्लीश भाशेन म्हणटा सेट अपार्ट. कुशीन काडलेली, हे संवसारांतली कुशीन काडले आमकां आपली जावंक. आनी आमकां ताणें संस्कारल्यान ही कॉन्सेक्रेटेड अस. आपलें जिवीत आमचे भितर ओतयलां, आमच्या मनशापणान एक जालां आनी आमकां पवित्र केल्यात. पवित्र म्हणल्यार तशें देवान आमकां विचून काडल्या, आपली भुरगीं केल्यात, न्हय संवसाराची. जेजू उदेशी आमकां आपणायलोली एडॉप्टेड चिल्ड्रन, आपली आपणायलोली भुरगीं केल्यात. आनी आमकां आपल्या दायजाचे वांटेली जाल्यात, भागी जाल्यात, दायजी केल्यात. आज जशें आमच्या भुरग्यांक आवय बापायचें दायज मेवता ते भाशेन आमकां सुर्गींच्या राजाचें दायज आसा. दायजाचे वांटेली आमी. पूण आमी देवाच्या दायजाचे वांटेली खरे दायजी आमी देवाच्या राजाचे. पूण आमकां देवाच्या राजाच्या दायजांक एक जिविताची चाल आसा. कसली चाल? आमी कशेंच येवंक जायना, पूण जाय ती क्रिस्तांव कशी जियेतात. कित्याक तांकां वळखूच ना की आमी देवाची भुरगीं म्हूण, देवाच्या राजाची वांगडी म्हूण, दायजी म्हूण. चड जाणांक खबर ना, चड जाणें वाचिना. 10 पूण बायबलाच्यो कॉपी आसतल्यो घरांत 10 जाणां 5 जाणां आहाय जाल्यार, पूण ती वाचिना. ती दुल्लो पडून थिंगाच उरतात. वाचूंक जाय हें देवाचें उतर. नाजाल्यार देवाची भुरगीं कशी आमी जिवंक जावचें ना. आनी देवाची भुरगीं कशी जिवंक आमकां तुमी सदांच आयकतात एक आदार दिला. कोण तो आदार?
पवित्र आत्मा आमचे भितर ओतयला. आयज वाचपांत आहा एफेसकारांक बरयल्ले, तुमी सगल्यांनी आख्खो म्हयनोभर आयचें पयलें वाचचें. तुमच्या सांजेचें प्रार्थना करता तेन्ना हें वाचात. आमकां ओळख ना चड जाणां क्रिस्तांवांक संवसारांत हांगाच न्हू ओळख ना सारकी. देखून आमी क्रिस्तांवपण कितें तें नको, आमी फकत धरून आसाव. ह्यो सुवयो ज्यो आमकां जिवीत दिनात तांकां धरून आसा तीच कोत्ता आमी. हें जिवीत दितेलें उतर हें जिवीत दिता. आनी जिवीत दिवंक आनी उपट जिवितांत भरूंक हें उतर देवाचें मनशाच्या रुपांत संवसारांत आयलो जेजू क्रिस्त. आनी आमकां आपल्या दायजाची आपल्या राजाची दायजी कशी जिवंक, आपली भुरगीं कशी जिवंक हो पवित्र आत्मा आमकां दिला. हो देव पवित्र आत्मा देव, जसो बाप देव, पूत देव, पवित्र आत्मा देव, तो देवाची पदवी आनी भक्ती आनी शक्ती आनी बळ आनी जाणवाय आमचे भितर दिल्या. ताच्या आदारान, फकत ताच्या आदारान आमी खरी क्रिस्तांवां मोगान बोललेली पवित्र आनी निश्कळक म्हणल्यार कांय खत मिरी नासलेली जावन जिवंक आमचे लागीं जाता. आमकां ह्या जिविताक आपयल्यान देवान आमकां आपली भुरगीं केल्यात आनी आपली पोरसां केल्या. कोणूय सांगशात आयज हांगा सांगला हे वाचपांत कितें आमी करपाचें, कित्याक लागून आपल्याक वाखाणूंक. हांगा आसा म्हज्या न्हय, आमी देवाची भुरगीं केल्यात, ताच्या नांवाची किर्ती गावूंक आमकां पोरसां केल्या. आमी ताका सदांच वाखाणूंक हें आमचें काम. हेंवूय आमी चडशीं क्रिस्तांव आख्ख्या संवसारांत करिना, थोडी कोत्तात. पूण सगल्यांनी हें करूंक जाय. हें आमचें खाशेलेपण म्हणल्यार किरीतपण. द कॅरेक्टरिस्टीक नोट ऑफ ए क्रिश्चन इज अ पर्सन हू ऑल द टायम प्रेझीस गॉड, थँक हिम. आमी वाखाणूंक जाय. आनी एक खरो क्रिस्तांव म्हणल्यार पवित्र आत्म्याचे सुचोवणेन चलून देवाचे भुरगें कशें ह्या संवसारांत जियेता आनी देवाची बरी खबर दुसऱ्यांक परगट्टा, देवाक वाखाणटा, ह्या उतराक बरी फळां दिवंक वावुरता पवित्र आत्म्याच्या आदारान. आनी ही बरी खबर दुसऱ्यांक परगट्टा. हांव तुमचे लागीं विचारतां, तुमी असो हात दवरूंक जाता दुसऱ्याक गमनाचो. कोणूय तुमचे भितरलो मिस जातूच वचून कितें कानार पडटा तें आनी कोणाकूय सांगता, ताणें असो हात दवरचो. दुखीची खबर, सॅड स्टोरी. 10 जाणांनी पासून हात दवरूंक जाय. ही खबर परगटूंक जाय. हें आमचें काम. आमकां प्रवादी केल्यात. आमोस हे प्रवाद्याची पयल्या वाचपांत खबर आमी आयकल्या. तो प्रवादी नासलो, तो मेंढरांक राखतालो, रुमडीच्या झाडाचें काम करतालो. ताका देवान सांगलें वच आनी म्हजो निरोप तूं दी. अमाजियास म्हणटा तो मुखेल यादनीक आसलो, तो ताका सांगता आमोसाक, तूं हांगा आयला वच, हांगाचो जुदांत दुसरे कडेन वच, हांगा नाका, हें पवित्र शार. आनी ओ अमाजियास राजाक बरें दिसता तें सांगतालो. व्हडलो यादनीक तो प्रवादी ताका म्हूण विचून काडलो, पूण तो फुटकिरो प्रवादी आसलो. मेलो तो मागीर. आमोसान सांगलें ताका, देवान अशें सांगलां तूं काबार जाता म्हूण, आनी तुजी बायल अशी जाता. आनी निसंटन जालें ताचें आनी त्या गांवचें, कित्याक देवाचें उतर आयकूंक ना. आमोस म्हणटा हांव प्रवादी नासलो, म्हजो बापूय प्रवादी नासलो, पूण देवान म्हाका धाडला. तुका आनी म्हाका देवान
बाप्तिस्माच्या दिसाक विचून काडल्यात आनी धाडल्यात पवित्र आत्म्यान मागून ए बरी खबर परगटूंक वेळ करी नासतना करात. आयज सुरू करात, कोण करूंक ना ते आनी केला तेणें अदीक करात, नेटान करात. दोग जाणांक पूण आयज वचून ही बरी खबर परगटात. देव आमची सांगाता आसा. देवान आमकां आपली दायजी केल्यान, देवान आमकां कुशीन काडल्यान आमी देवाक सोबतात असलें जिवीत पवित्र आत्म्यान जिवंक आमकां कुशीन काडल्यान. आनी जेजून आपल्या आपोस्तलांक आपयले, 12 जाणांक आपयले, आपल्याशी आपयले, आपल्या बरोबर वेळ सारूंक आपयले, आपल्या लागीं अनुभवूंक हें देव जिवीत अनुभवूंक आपयले, आपल्या लागीं शिकोवंक आपयले. ही बरी खबर परगटतल्या जाल्यार आमी देव जेजू लागीं आसूंक जाय, जेजू लागीं उलोवंक जाय, जेजूचें आयकूंक जाय. तो आमचे भितर आसा, ताचें नांव इमॅन्युएल, आमच्या सांगाता देव. आनी ताणें म्हणलां संवसार सोरोपर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसा. भियेनाकात तुमी. केदी व्हडली विघ्नां तुफानां आयल्यात भियेनाकात. केदे व्हडले मनीस तुमकां मारूंक खावूंक आयले जाल्यार भियेनाकात. हांव आसा तुमच्या सांगाता तुमकां राखूंक सांबाळूंक. आनी भाव भयणीनो, ते ताचेशी शिकले आनी जेजून मागीर वेळ येतूच तांकां धाडले आनी तांकां कशे तरेन तांणी देवाचें उतर परगटचें तेंवूय सांगलें. दोगांक तो धाडूंक लागलो आनी एका दांड्या भायर वाटेक कांयच व्हरो नाका, सादेपणान तांकां धाडले. व्हडले व्हडले न्हेसूं नाकात, सादेपणान तुमी वसात आनी तुमकां कोण वाडटा तेंगेर जियात, बिराड दिता तेंगेर रावात. आनी हें आयकात. हें तुमी आयकलां, ताचो नियाड केला जाल्यार नखो. आनी तांकां सांगलें खंयसरूय एका घरांत भितर सरशात, ती सुवाते वेले भायर सरूंक वचो पर्यंत थंयच रावात. आनी कोण लोक तुमकां घेना जायत तांकां एक शिटकावणी दियात. ती सुवातेले भायर सरून तुमच्या पांयांची धूल झाडून उडयात. सजमतात तुमी हाचो अर्थ? कोणूय सजमला? ही एक शिटकावणी आमकांय खरे देवाच्या नांवान येतात तांकां नाकारले जायत. कोण नाकारता ताका वायट. आनी घरांत रावात म्हणलें. ताणें सांगूंक ना लोकांक उलयात म्हूण चू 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 करून. कोणाक बरें न्हय, सहकार दिवंक जाय. देवाच्या नांवान येतात तांकां मानून घेवंक जाय. कितें तर ते देवाच्या नांवान येतात. हांव आयला देवाच्या नांवान, म्हाका गरज नासली हांगा येवंक, पूण जेजूच्या मोगाक लागून ताणें म्हाका धाडला आनी आयला. हांव येवंक सुद्दां नासलो गोवा भायल्या, कित्याक इस्कॉल आहा म्हूण. इस्कॉल आहा थिंगा हांव वचना. पूण म्हजे लागीं बिस्मान मागचोच, तूं वच, तुजी गरज हांगा. हांव ओय म्हणलें, वेतां बिस्प म्हणलें. हांव आयलां म्हाका लागून न्ही, जेजूक लागून, वडिलाक लागून. आनी म्हजे भाशेन कोण येतात, आमी सगळे मनीस चुकता. चुकी जाली जाल्यार बाजारांत वचून चूक चू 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 करून न्ही, पेपराचेर घालून न्ही, आमकां येवन सांगात आमी चूक केल्या म्हूण. भावपणान या. म्हजें दार केन्नाय उक्तें. आमी कितें कोत्ता, हांव कोत्ता तें पवित्र आत्म्यान चिंतून कोत्ता. चूक जावंक शकता मनीस, दुसरे मनीस चूक जावंक शकता. तुमचो आदार जाय. अदीक भाग्योवन जातले आमी. आनी मागीर पळयात, म्हणटोच ते वचून जिवीत बदलात म्हूण प्रवचन करताले. कोण? आपोस. आनी खूब देंवचार काडटाले आनी साबार वायटाकारांक तेल लावन बरी करताले. तांचे उद्देशी हें घडटालें.
काल सांजे मीस जातूच हांव भायर आसलो. म्हाका एका भावान आपयलो ती भायर दारवंट्याशी, कित्याक कोण एकलो पडलोलो आसलो ताका लागून. हांव वेताना आमची भयण आलेशीन मेवली म्हाका इगोर्जे भायर, आनी ती म्हाका म्हणूंक लागली, म्हजे नोंडेच्या नातू स्टॅनली आनी जेसिका म्हणल्या हांचो पूत जॉनाथन, ताचे दोळे धांपल्यात, 2 दीस दोळे धांपून आहा आनी ताका एक इन्फेक्शन जालां म्हणून, आनी ती रडटा सगळी. ओ बाबा बेडार आहा, दोळे धांपून उलयना. आनी म्हाका सांगूंक लागलें मागणें कर. हांव मागणें करना म्हणलें. ताका सांग म्हाका आयज सांजे मागणें फोन कर म्हूण, हांव डायरेक्ट मागणें करता, तो आयजूच बरो जाता म्हूण. तांणी सुमार 10 वरांचेर म्हाका फोन केलो आनी तांकां सांगलें देव तुज्या पुताक आतां बरो कोत्ता, ताचे दोळे उगडटा, तें इन्फेक्शन कितें जालां जाल्यार नाच कोत्तलो, तो भोंवतलो. आनी तांकां सांगलें आत दवरात तुमी स्टॅनली आनी जेसिका आवय बापूय त्या भुरग्याची. आनी आमी हें मागणें केलें आनी मागतना सांगलें मेवलेंच म्हूण सजमा, ताणें दोळे उगडलेच म्हूण सजमा. आनी अशें आमी केलें. जेजूच्या ती युकेंत आहा ती, आनी जेजूच्या गायांनी आनी रोगतान जॉनाथन बाबाक पिकोवणी मेवली, ताचें इन्फेक्शन नाच जालें, ताणें दोळे उगडले आनी तो बरो जालो. हें आमी परत परत म्हणलें. आनी उपरांत हांवें तांकां सांगलें हांव एकलोच सांगता कोत्ता, तुमचे हात दवरात आनी दोळे धांपात, आनी आतां तो सारको बरो जाता. जेजूच्या नांवान आनी पदवेन हांव हुकूम घालतां, जॉनाथन ह्या भुरग्याची सगळें इन्फेक्शन नाचसा. जेजूच्या नांवान हुकूम घालता, जॉनाथनाचे दोळे उगचे जायात आनी दोळे बंद करून आर्गान दिनवास आनी वाखणणी आनी पुरखुण्णी अनुदान मान म्हणलें. आनी ताका सांगलें, जेसिका उलयतालें म्हजे लागीं, जेसिका ताचे दोळे चॅक कर. हांव हांगा रावन पळयतां, ताणें दोळे उगडले आनी ते म्हणून ओ माय गॉड खरेंच सायब फादर. ताणें मातशे दोळे उगडले आनी सवकाच उगडले. आनी हांवें फोन मागीर देवाक आर्गां दियात म्हणलें, वाखाणात, ही खबर दुसऱ्यांक सांगात. आनी उपरांत फोन बंद करतूच ताणें आलेशिनाक फोन केलो आनी सांगलें, तो चलूंक लागलो. तुमच्या जिवितांत अशें घडटलें, शिकात. तुमकां हो वेळ येयला, पवित्र वेळो, ही संदी पवित्र, तिचो फायदो काडात. ही शिकवण चडशी मेळना, तुमकां मेवल्या, येयात आनी शिका. जेजू कितें म्हणटा, सगळ्या संवसाराक वचात आनी म्हजी बरी खबर परगटात. सतमानतेल्या फाटल्यान ह्यो कुरवां आसतल्यो, म्हज्या नांवान देंवचार काडटली, विचित्र भासो उलयतली, सोरोप दवरतली, वीख प्यायल्या लागचें ना, पिडेस्तांचेर हात दवरून बोरी करतली. तुमच्यानूय देवाच्या हातांत हातयारां जावंक जाता. शिकात. आमेन.